पणजी शिगमोत्सवाच्या निमित्तान 3 ते 8 मार्च ह्या काळांत आयोजित केल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींत समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेपे हांणी 3 ते 8 मार्च ह्या काळांत पणजी शिगमोत्सव समितीन वेगवेगळे कार्यावळी आयोजित केल्याची माहिती दिली. फाल्यां सकाळी 9 वरांचेर गुलालोत्सवा वांगडा आझाद मैदान, ऑर्केस्ट्रा 4-5 तारखेक, उत्सव 6 तारखेक, सुरसंगम 7 तारखेक भव्य मिरवणूक आणि 8 तारखेक लवणी कार्यावळींत मनवतले अशे धेपे हांणी सांगले. ज्या रितीन हांगा शिगमो चलयता कारण काही आव्हानां येता खूबदां, कित्याक पणजे आतां स्मार्ट सिटी जाल्ल्यान थंय कितलेशे चेंजीस जाल्या, पूण आमी खंय खंय जे आमी सरकाराच्या सहकार्यान, म्युनिसिपालिटीच्या सहकार्यान खंय खंय आमकां जो जागो दिता तितले आमी आव्हानां पेलून आमी शिगमो दाखयल्लो आसा. तशेंच पणजे हो शिगमो गांवांतल्यान शहरान हाडपाक पणजे शिगमोत्सव समिती ही पयली समिती. आतां सगळ्यांनीच केला शिगमो आनी बरी गजाल, सगळ्यांनी केला तो आनी सगळ्या गांवांत जाता, शहरान जाता, आज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता म्हणल्यार जाता. आनी ती एकदम बरी गजाल आसा की आमची खरी गोंयची जी संस्कृती आसा ती आमी आज लोकां पर्यंत पावयता. आनी हांगा पणजे कॅपिटल शहर जाल्ल्यान ताका आनी एक एडवांटेज आसा, म्हणजे जायते ट्युरिस्ट येता आनी ट्युरिस्टां कडल्यान आमकां जो फीडबॅक मेळटा, म्हणजे आमकां खबरूच ना म्हणून की गोंयांत इतली म्हणजे संस्कृती आसा, इतली कला आसा आनी ती बी गांवांतल्यान. आनी आमची शिगमोत्सव समिती सदांच एकमळ काम केल्लें आसा. हांगा आमच्या समितीन केन्नाच वाद विवाद जायना आनी हे एकतेन काम करून जे आज तुमी आज ह्या ऑफिसान बसल्या ती आमची शिगमोत्सव समितीचे ऑफिस. म्हाका दिसता ही अतिताय जावची ना म्हणल्यार ही एकुलती एक शिगमोत्सव समिती आसा जाची स्वताची जागा आसा आनी स्वताची जागा घेवन आनी म्हाका दिसता 25 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा, 50 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा. म्हणजे खंय तरी तुमी म्हणजे एप्रिशिएट करतले की हे जे म्हजे सगळे जे कार्यकर्ते आसा हांगा, मंगलदास नायक बसला, शांताराम नायक बसला, बाब नार्वेकार बसला, सगळ्यांनी आपलो जे घाम काडून असो, आनी सागरूय जाणा आमी इतले वर्सां सागरूय आमचे बरोबर आसता, हय तेच फाउंडर मेंबर. म्हणजे सगळ्या समितीन इतले एकमेव काम केल्लें आसा, ताका लागून हे तुमकां फळ दिसता. आतां मुद्द्याचेर येता, मेन मुद्द्याचेर म्हणजे आतां शिगमो लागीं पावलो. आज आमचे कार्यकारी अध्यक्षान वचून महालक्ष्मी देवाचो मान केलो, तिका वोटी दिली, कारण फाल्यां ग्रहण लागता खंय आनी फाल्यां वोटी दिवंक मेळची ना. पूण मेन आमची रंगपंचमी फाल्यां जातली, म्हणजे 3 मार्च, जो आमचो पयली देवळान वचून देवाक नमस्कार करून, देवाक नाल दवरून आनी मागीर आझाद मैदानाचेर जी आमी सगळ्यांक तुमकां म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय बी आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक पणजेचेच न्हय पूण दूर दूरच्यान लागच्यान खंय येता ते हांगा आमी बरोबर सगळे मेळून शिगमो साजरो करतले आनी रंगपंचमी जातली. तशेंच वर्स पद्दती प्रमाणे तरेतरेचे प्रोग्राम जातले कल्चरल, म्हणजे जे सांस्कृतीक आमचे कार्यक्रम आसा, ऑर्केस्ट्रा म्हण, लावणी म्हण, हे तरेतरेचे प्रोग्राम जे आमी प्रत्येक वर्स तुमच्या मुखार दवरता आझाद मैदानाचे, ते प्रोग्राम वर्स पद्दती प्रमाणे जातले. हातून आमकां सरकाराची मदत मेळटाच आनी हांव पयली सुवातीक म्हणजे गोंय सरकाराचे आनी तशेंच ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे, खास करून भोवमानादीक मुख्यमंत्री बाब आमचो ट्युरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष बाब रोहित मोन्सेरात हांचे हांव आनी आमचे लोकल MLA बाब आतां NCO मोन्सेरात हांचे हांव सगळ्यांक आभार मानता की आमकां तांचे सदांच सहकार्य लाभिल्लें आसा. पूण हाज्या भायर आमकां प्रायवेट सुद्दां आमकां खूब हेल्प करता, कित्याक तशी आमकां निधी मेळना. बाकीचे हांव नांवां घेना पूण बाकीचे फेस्टिवलांक जी निधी मेळटा ती निधी पणजे शिगमोत्सव समितीक तितली मेळना. सरकार हेल्प करता पूण आमी काही डोनर्स आमी अप्रोच करता आनी त्या डोनर्साकूय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांकां लागून आमी म्हणजे भव्य तरेन कार्यक्रम करूंक पॉसिबल जाता. वर्स पद्दती प्रमाणे आमचे फेलिसिटेशनूय जातले जेन्ना आमचे जे